बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. भोव मोगाच्यानो आज जो कोण जनान दिवस आचरसून आसा तांच्या सांगात आमी संतोष पावता. आज साद्या काळाचो 12वो आयतार जावन आसा. जनान दिवस आचरशितात फियोना कार्डोजा केमतुरू 10th बर्थडे, जोहान सॅम्युएल सिक्वेरा मेर्ला पदाव. सकड जनान दिवस आचरतल्यान सांगता आमी संतोष पावता. तशेंच काजाराचो दीस आचरतल्यांचेर आनी विविध संभ्रम करना आसा तांचेर देवाची विस्नार आशिर्वाद आमी मागता. देवा कर्ग आनी होगलाप दिता तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां विस्मितां अद्भुतां अनुभव केली. वेलांकणी सायबिणीच्या मानाक हांव लिडियो पपेचल साकर देवा कर्ग आनी होगलाप दिता. जेकब क्लोटिल्डा आल्मेडा मुल्की, डॉक्टर सबिता डिसोजा बारकुरू, हिल्डा आनी गॉल्बर्ट पायस कुंटिकान, शालिनी शिरीन कॉर्डा शिरवां जायते आशिर्वादांत आनी अनुभव केल्यान देखून देवा कर्ग आनी होगलाप दितात. स्टेसी डिसोजा, नॅन्सी डायस कुंदापूर, सिंथिया फेर्नांडीस मुंबई, स्टीफन प्रीती डिसिल्वा कुंदापूर, जसिंता डेसा देरेबैल, येवजिन तावरो कारकळा, जसिंता रोड्रिगस कटील, फेलिक्स आनी मॉली बेनिस चिकमंगळूरू, लिल्ली तावरो मणी, वेरोनिका आनी कुटुंब बेळगांव, ऑल्विन आनी राधिका सोजा, हिल्डा तावरो मडंकाप, लिल्ली डिसोजा पेर्नाल, जसिंता मिनेजस उडपी, जोशुआ डिसोजा मंगळूरू, ॲलिस डिसोजा सांजू तदेवाच्या मनाक बेलतंगाडी, रोशनी गोम्स केलाराई, बेनेडिक्टा मार्सेल डिसोजा फेरार हांच्या सांगाता मेळोन आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया. जायते जाणांची पिडा गूण जाल्या, जायते जाणांची तेसावां देवान फोव केल्यान तांकां विजा मेळनात. ती वेळार ती विजा मेळ्ळी. पासपोर्टाचे दाखले वेळार जायनातले, ते दाखले वेळार जावन तांकां पासपोर्ट मेळ्ळो. भुरग्यांचें देणें मेळ्ळां. भुरगें गर्भांत आसलें ते सारकें वाडवळ ना म्हूण सांगलें. उपरांत वय दैवीक लोरेत्र मंदिरांत मागल्या उपरांत त्या भुरग्याची वाडवळ सारकी जाली आनी आतां गर्भेस्तीण आनी गर्भांतलें बाळशें सुरक्षीत आसा आनी बऱ्या भलायकेन सांबाळां. देखून देवा कर्ग आनी होगलाप भुरग्यांचें देणें देवान फोव केलां. भुरगें वाडचें आसलें ताका ऑटिझम आसा म्हणलें, पूण तें भुरगें संपूर्ण तरान आतां बरें जालां. कॅन्सर पिडेस्त बरो जाला. किमोथेरपी दिता आसतना अस्कत जावन वय परतन पडटलो, पूण दैवीक लोरेत्र मंदिराची भेट करून केल्या उपरांत आतां संपूर्ण बरी भलायकी आसा. परिक्षेंत पास जाला आनी बऱ्यांतल्या बऱ्या विद्या संस्थांत शिकपाक प्रवेश मेळ्ळा. परगांव वचूंक साध्य जालां. कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळां आनी सांबाळी वाडला. अर्थीक अडचणी पयसरल्या. रीण फारीक करूंक देवान फोव केलें. घराचें काम वेळार अखेर जालें आनी घोव बायलां मदें मनस्ताप आसलो तो सगळो गेला. पूत बरो जाला. वायट जवळ तांणी सडल्यात आनी ताका एक बरी आतां सैरीक जाल्या आनी काजाराचें कार्य जावंचार आसा. आड वाटेन गेल्ले आतां परतून आवय बापाय थंय फाटीं आयलां. ह्या सर बऱ्यापणा पासो देवाक आमी अर्घ आनी होगलाप दिवया. अर्घ आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू. अर्घ आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू. आतां आमी विविध त्या सांगा खातीर मागया मोगाचें नांव अशें मागोवंक आमकां उलो दिला. नॅन्सी डायस कुंदापूर, जेराल्ड डिसोजा स्टॅमरींग प्रॉब्लेम 8 वर्सांचो भुरगो चेंबूरचो आनी बरें जावचें पासत, बरें रँक येवचें पासत, डिस्टिंक्शन येवचें पासत आनी बरें मार्क्स येवचें पासत नीट एग्जामांत. जस्टीन सिक्वेरा वालेन्सिया बरी भलायकी लाभच्या पासत. युवलीन डिसोजा तिका कॅन्सर आसा, किमोथेरपी जावन आसा. संपुटरान ह्या पिड्यांतले गूण जावचे पासत. मारिना लॅन्सिया मर्विन फेरार, मारिया प्रिमा मिनेजस उडपी, ऑजवर्ल्ड डिसोजा बरी भलायकी लाभच्या पासत. मार्लिन डिसोजा बेंदूरू, अरविन अविशा अनिशा वेणूरू, लिरिशा डिसोजा मुल्की, रोनाल्ड फेर्नांडीस एक विशेष त्या सांग खातीर पाक्षिकेर येता. लॉरेन्स पिंटो बरी भलायकी लाभच्या पासत कुंफाला तावन. आनी भुरग्यांक बऱ्या विद्या संस्थांत प्रवेश जावच्या खातीर म्हाका उलो दिला. बरी सैरीक जावच्या खातीर, बेबदेपण सोडच्या खातीर, वायट सवय सोडच्या खातीर, काजर जायना म्हणून तरणाट तसो सूख रावला. ताणें वेळार काजर जावंक
तयार जावच्या खातीर आवयक सारकें पळयनात दोग जाण चेरके भुरगे तांणी आवयक बरें करून पळोवच्या खातीर घरांत आसले समस्या इत्यार जावच्या खातीर आवयच्या कर्साक भाव दिनात एकलेस भयण तिचेर पयशे नात तिणें पळोवचें पडटा तिका आर्थीक कुमक मेळच्या खातीर परगांव वचून साध्य जावच्या खातीर तें कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळच्या खातीर बरो सांबाळ मेळच्या खातीर विपरीत परिस्थिती आसा कामाची ती विपरीत परिस्थिती पयस सरून बरी परिस्थिती आसा जावच्या खातीर दंपरागांठी गूण जावच्या खातीर व युरिनरी इन्फेक्शना जावन गूण जावच्या खातीर आनी तशेंच प्रोस्टेट ग्लँड ऑपरेशन जाल्या उपरांत वय ते सर्जरीचे घाय संपूर्ण तरान गूण जावन युरीन लीक जाता मोत लीक जाता तें संपूर्ण तरान गूण जावच्या खातीर आनी तशेंच एसिडिटी गॅस्ट्रायटीस आनी अल्सर्स गूण जावच्या खातीर लिवर पाड जाल्लें ताजे वरवीं हिपॅटायटीस पिडा आसा ती जॉन्डीस पिडा आसा हळडू रोग आसा तांतले देवान गूण करचे खातीर उस्मडीची पिडा गूण जावच्या खातीर लंग्स सर्जरी उपरांत लंग्स बरें जावच्या खातीर हे सगळीं त्या मोगाच्यान एक घडी भर आमच्या मती खडयां दोळे आमच्या कोण सगळे कश्टन आसात गरजेवंत आसात तांच्या सगळ्यांच्या गरजा वचोन ह्या दिसांनी बरो पावस येवच्या खातीर आमचे रयत बेसाय करता आसतना कशेंच अवघड जायनाशें बरें बेळें जायशें आमच्या तोटांनी आमच्या बागेंत आमच्या गाद्यांनी मोगाच्यान आनी पावसा वेळार तें हांगासर पयन करतात आमची मोगाची मनशां सुरक्षीत आसचे बसो सांगाता मेळोन आमी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां आमी मरण पावल्या सर्व आमच्या मालगाड्या बसत पलकतले आत्म्या बसत आमी मागया देवादीन जॉन आनी कार्मिन डिसोजा ओमजूर बेनेडिक्टा साल्डाना पालाडका आल्फोन्स रेगो आनी पावलीन रोड्रिगस वेणूर 4th डेथ एनिवर्सरी फ्रांसीस मेनेजस शिरवां कुवेट कुटुंबांत मरण पावल्या मालगाड्याचो उगडास करतात जोस्ना मँगलोर म्हयन्याचो मदनाचो उगडास जेकब रोशन डिसोजा कुलशेकर 4th डेथ एनिवर्सरी थॉमस मस्करिनस मीरा रोड देवादीन निर्मला फेर्नांडीस आनी कुटुंबां सरले मालगाडे सिल्वेस्टर पिरेरा देर्लाकाटे लेनी लीना डिसोजा निटोडी कुटुंबांत मरण पावल्या मालगाड्याचो उगडास करता अनिता डी अल्मेडा आनेगुड्डे 4th डेथ एनिवर्सरी अलेक्झांडर स्टीवन तावरो अंधेरी 4th डेथ एनिवर्सरी थॉमस मस्करेनस मीरा रोड पुलकतले आत्म्याचो उगडास करता सोजा गेल्लें कुटुंब स्टेसी डिसोजा पीटर बी फुटाडो मुल्की कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उगडास करता एडवर्ड प्रसन्न आनी तशेंच कुटुंबां सरलेल्या मालगाड्यांचो कार्डोजा गेल्या कुटुंबां सरलेल्या मालगाड्यांचो उगडास करता एडवर्ड प्रेसिल्ला डिसोजा पालाडका देवादीन कार्मिन आनी एलियास पेरेरा वासई ग्रेगरी आनी बेनेडिक्टा वास बेंगलोर नातालिया पिंटो कुलशेकर मिनिनो डिकोस्टा 31st डेथ एनिवर्सरी नोरोन गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्या मालगाड्यांचो उगडास करता एडवर्ड प्रेसिल्ला फेरार मस्करान गेल्या कुटुंबांत सरलेल्या मालगाड्यांचो उगडास करता एडवर्ड प्रेसिल्ला आलांगार देवादीन बेन्ना आनी जूली डी सिल्वा थाने लॉरेन्स आनी पावलीन डिसोजा 4th डेथ एनिवर्सरी थॉमस पियाद मस्करेनस मालाड 4th डेथ एनिवर्सरी थॉमस पियाद मस्करेनस मालाड ईस्ट देवादीन सिल्वेस्टर पिरेरा देर्लाकाटे 4th डेथ एनिवर्सरी गिल्बर्ट जेरोम रोड्रिगस चकाला अंधेरी सिस्टर मेलिसेंट पिंटो जेप्पू कुटुंबां सरल्या मालगाड्यांचो उगडास करता नॅन्सी डायस कुंदापूर देवादीन एड्रियन पिरेरा या फेर्नांडीस आनी कुटुंबां सरले मालगाडे मुंबय तावन साल्वादोर आनी फ्रांसीस फेर्नांडीस कुवेट देवादीन डेझी सुकुमार बेंगलोर जॉन आनी कार्मिन डिसोजा ओमजूर बेनेडिक्टा साल्डाना पालाडका आल्फोन्स रेगो आनी पावलीन रोड्रिगस वेणूर ससनाचो विशय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाश तांचेर सांगोदी समाधानीन ती विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या मरण पावल्या समेस बोड तांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानीन विशय घेवन दी आमेन. Chica salvava tutti samoraya arga balidan vedom samya amche tuve motulya purpedenya paso महिमा तुझी गाता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी
आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. म्हज्या तुज्या जिवितांती पिडा येताना कश्ट येताना तत्वार येताना समस्या येताना वाऱ्या वादळा बरी येतात. आमी बुडटा म्हणली आमकां भिरांत दिसता पूण उडासतोरा सोमी आमच्या सांगात आसल्यार आनी त्या सोम्याक आमी जाग येयलें जाल्यार आमच्या मागण्याद्वारे आमच्या स्तुती होगळापाद्वारे आमच्या आराधनाद्वारे कंडी जावन आमचे हरी एक वारें वादळ तो शांत करतलो हरी एक पिडा गूण करतलो हरी एक तातवार पयस करून बरोवन ममतोच्या मापान आशिर्वादां तो दितलो. तर त्याच देवाचेर पत्ती आनी विस्वास दवरून हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी फुडें सरया. एक घडी भर दोळे आमी दंपया. आमच्या अंतस्करणाचेर आमच्या जिविताचेर आमी दिश्ट घालया. जमियान जेजून आपल्या शिसांक एक सवाल केले. उण्या भावार्थ्याच्यानो कित्याक भियेल्यात. आमच्या जिवितांत आमचो भावार्थ आमी उणो करून घेतल्या खातीर आमी भियेल्ल्या पासत आमी खावचेल्ल्या पासत आमी धडल्ल्या पासत देवा कडचें बक्षाणें मागया आनी सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पोदेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगेवन सुदान संवकार बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पोदेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो.
देवा आमच्या बापा, जांकां तुज्या मोगांत तूं थीर करताय, तांच्या जिविताच्या सर्व घडितांनी तूं तांच्या बऱ्याक वावरताय, तर सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय. हे आमी मागता आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. जोबाच्या पुस्तकांतलें वाचप. तेन्ना सर्वेस्परान वादळा भितर तावन जोबाक जाप दिली. ताणें म्हळें, दर्यो गर्भांतलो फुटोवन भायर सरलो तेन्ना हांवें ताका कुपांची वस्त्रां करून अंधकाराच्या फळयांनी रेवडायलो तेन्ना ताचे दरवाटे कोणें दांपले. उपरांत हांवें ताच्यो शिमो घाल्यो, ताची दारां बसून आडंबे घाले आनी म्हळें, हांगा पर्यंत ये, पूण फुडें येनाका, हांगा तुजी गर्विश्ट लारां थांबतालीं. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. सोम्या दिनवासुया कित्याक तासोमो ससनाक पाळटा. सोम्या दिनवासुया कित्याक तासोमो ससनाक पाळटा. तारवार बसून दर्या पैन करी, गोंड विशाल उदकाराचे व्यापार कला साते. सर्वेस्पराची महत् कार्या आनी सागोरांताची अद्भुतां पळयता. सोम्या दिनवासुया कित्याक तासोमो ससनाक पाळटा. ताची आज्ञा जाली, वारे वादळ उठले, दर्याची लारां उसंबळ जाली. मळबा पर्यंत ती सडली, गुंडाये ती धेवली. असल्या कांतां तांची कूड सगळी कांपली. सोम्या दिनवासुया कित्याक तासोमो ससनाक पाळटा. त्या आपल्या कांतां सर्वेस्परा तांणी उलो मारलो आनी ताणें तांच्या अनवरांतले तांकां निवारले. ताणें वळू ताळ्यान वादळ तण केले, दर्याची लारां शांत पडली. सोम्या दिनवासुया कित्याक तासोमो ससनाक पाळटा. सोम्या दिनवासुया कित्याक तासोमो ससनाक पाळटा. सांपावलून कोरीतकारां बरयल्ल्या दुसऱ्या पात्रांतलें वचप. भाव भयणीनो, क्रिस्ताच्या मोगान आमकां आरावन धरल्यात. समेस्त मनशा पासत एकलो मेला जाल्यार सक्तन मेल्यान म्हूण जालें. जिये गेल्यांनी ह्या फुडां आपणा खातीर जियोवचें न्हय. बगार आपणा खातीर मेलो आनी उपरांत जिवण जालो ताचे खातीर जियोवच्या, तो समेस्तां खातीर मेलो. देखून ह्या फुडां रक्त मासाचे स्थितीगती प्रमाणे कोणाकच आमी मोल बांदिना. एक काळार क्रिस्तस आमी हे दिश्टीन मोल बांदिल्ले आसा तरी आतां आमी तशें करिना. तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्ता थंय जियेता तर तो एक नवी रचना. पोरनें तें गेलें आनी सगळें नवें जालां. देवाचें उतर हें.
देवाचे व्हड उपकार आमचे मध्ये उठला देव आपले परजेची भेट करू कायला हालेलुया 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 सर्व स्पॉट तुमचे सोवे आसू आणि तुमचे सोवे आसो मार्का परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या त्या दिसा सांज जातस आमी पलतडी वचुया म्हणालो जेजू आपल्या शिसां लागीं तेदवां तांणी लोकांक दान सोडलो आनी जेजूक मच्छव्यार आसलो तसोच घेवन ते फुडें सरले तांचे सांगाता हेर मच्छवेय आसले तितल्यार वोडयेक जड वारें उठलें आनी लारां मच्छव्या भितर मारन मच्छवो उदकान बरोवन आयलो तरी जेजू सुंकाना सरशी हुशार तकली तेंकून न्हीद काडतलो शिसांनी ताका जागोवन म्हळें मेस्त्री आमी बुडटा तुकांय खबरेर नाय मू जेजून उठोन वाऱ्याक बेस्टायले आनी दर्याक म्हळें चूप राव थंड जा आनी जड वारें रावलें आनी सगळें शांत जालें तवळ जेजू तांकां म्हणालो तुमी इतले भिजूड कित्याक तुमकां भावडतना पूण ते भोव चड भियेले आनी एकामेकां म्हणाले हो कोण जायत वारें आनी उदक लागून ताच्या उतराक खाल जातात देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता मोगाच्यानो आईच्या वाचपांनी आमकां विशेष अपुर्बेचे दैवीक संदेश आसात देखून आमी पवित्र पुस्तक उक्त करया थंयसर मार्काचो वांजेल आमी काडया आवस्वर 4 ओळ 35 मार्क चॅप्टर 4 वर्स 35 त्या दिसा सांज जातस आमी पलतडी वसोया म्हणालो जेजू आपल्या शिसां लागीं आमी पलतडी वसोया खंय वसोया पलतडी तुमी घरा आसल्यात न्ही गे खंय आयल्यात कार्नाड मुल्की दैवीक लोरेत्र मंदिराक आयल्यात आतां खंयचें आलतोडी खंयचें पलतोडी तुमचें घर आलतोडी न्ही गे आनी कार्नाड मुल्की पलतोडी आनी हांगासर आसल्यार तुमचें घर पलतोडी आनी हो जागो आलतोडी मोगाचें न्हू सर्ग पलतोडी गी आलतोडी हांगा तावन चिंतल्यार तो पलतडी न्ही जावन आमी सरकारच आसल्या आमी आयल्या पलतडी आनी आमकां वचोंक आसा आलतोडी पूण आनी एका तरान पळयल्यार सर्ग पलतडी आलतडी तावन पलतडी पलतडी तावन आलतडी निरंतरी आमचें पयण मोगाचें निरंतरी चलत आसता ल्हानपणाचें जिवीत तरणाटपणाचें जिवीत प्रायवत जिवीत तें आलतडी तावन पलतडी जिवितांत बरी भलायकी थोडे फावटी पिडा आलतडी पलतडी तेवशीन हेवशीन मोगाचें न्हू देव म्हाका तुका चलयता कित्याक जेजू न्हू सांज जातस तांकां पलतडी वसोया म्हळें सांज मोगाचें न्हू हाका एक जायते अर्थ आसात आध्यात्मीक तरान सांज जाली म्हणटा आसतना आमकां वेल्पी रेमेबसाचें एक गीत ह्या कंदार उडास येता सांज जाली रे ऊठ मनशा भायर सर संवसारांतलो वी मू सांज जाली म्हळ्यार
म्हजी सांज जाली म्हणटा थोडी आनी पेंकट दुखता आनी काम करूंक जायना आनी चड जबाबदारी करूंक जायना म्हळ्यार म्हजें जिवीत जावन आयलें. सांज जाली, दीस जालो. सगळ्या दिसा जेजून आपल्या शिष्यां सांगता सगळ्यांनी वचून अजापान गेली, वेदमितांक गेली, जायत्या लोकांक खाण जेवण दिलें, बऱ्यांतलो बरो संदेश दिलो, सुवार्ता जाली. आतां सांज जाता आसतना तो शिसांक म्हणटा आमी पलतोडी वचोया. सकट म्हणा आमी पलतोडी वचोया. खंय पलतोडी वचोया? पलतोडी कितें आसा मोगाचें न्हू? आयचो वांजेल जाल्या तक्षण आमकां आसा 500 वसर. येतोड पर्यंत आमी आसल्या 4थ्या वसरांत, चॅप्टर 4. वी गो टू द 5th चॅप्टर. आनी पयल्या वडीर आमकां स्पश्ट जाता जेजून पलतोडी कित्या वचोया म्हळें. पलतोडी कितें आसा आयका. मार्क चॅप्टर 5 वर्स 1. ते सरोवराच्या पेलेतडीक उतरून गेरेसेनाच्या गांवाक येवन पावले. खंय येवन पावले? गेरेसेनाच्या गेरेसेनाच्या गांवा पावले. एकामेका सांगा खंय पावले? गेरेसेनाच्या गांवांत. आनी आतां गेरेसेनाच्या गांवांत कितें आसा पळया मंदरशी. जेजू मसपंतलो देवलो तितलोच जेवन सार लागलो एक मनीस समाधींतलो भायसर ताचे मुखार उबो जालो. कोण उबो जालो? देवसार लागलो. हां, आमी आलतोडीतावन पलतोडी आयल्या. देवातावन ह्या संवसाराक येता आसतना ह्या संवसारांत जायते जाण देवसार लागल्यांक आमी पळयता. पळयलां गे दिशेनीच्यान पळया कोणी आसात गेंगा. मोगाचें हांव पळयतना सगळे आमी मनीसच. थोडे फावटी मोगाच्यान आमकां देवसार लागता, देवसार धरता, तो मोठी भितर दवरता. वशीकरणां वशा ताच्या वशांत असतात थोडे जाण. जर तर पियोणें आनी गाली पटी मारचें, लुटचें, मोस करचो, दोगो दिवचो, खोटेपण थोडे फावटी आमकां दोसता, थोडे फावटी हेरांक दोसता. तसल्या जाग्याक मोगाचें न्हू जेजू आपल्या शिसांक आपोवन व्हरता. कित्याक आपोवन व्हरता? थंयसर एक विशेष अजाप अद्भुत करता. समी जेजू त्या देवसार लागलेल्या मनशाक पळोवन म्हणटा अशुद्ध आत्म्यानो भायर सरा ह्या मनशांत. आनी जेजून सांगिल्लें मोगाचें न्हू त्या मनशां थंय आसले अशुद्ध आत्मे सगळे सोण ताका धांवतात. आनी तो मनीस कितें जाता पळया. त्या मनशां थंय कितें बदलावण येता 15व्या बडीर आमी वाचता. मार्क चॅप्टर 5 वर्स 15. ते जेजू सरसी आयले. जेवसराचें सैन लागलो मनीस आतां न्हेसून बी सारके मोतीर आसून थंय बसून आसलो. ताका तांणी देखलो. मोगाचें न्हू म्हज्या तुज्या जिवितांत जर तर जेजू येता, म्हज्या तुज्या जिवितांत असले देवसार सगळे तो धांवडयतस. मोगाचें न्हू आमी संपूर्ण तरान सारक्या मोतीचे जावन शांत प्रशांत व्यक्ती आमी जाता. ताळये पेटोवन देवा घरगा आनी होगलाप दिया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या तुज्या जिवितांत मोगाचें न्हू जेजून येसय गेरेसानाच्या गांवांत देवसार लागल्याच्या जिवितांत जेजू आयलो. आनी पूण मोगाचें न्हू जेजू आयलो अजाप केलें मात न्ही. सांगता शिसांक आपोवन हाडलें. शिसांक ताणें दाखयलें जर तर देवसार लागता तुका वायट संवय तुका धरतात आनी तूं चिंताय हे वायट संवय नातल्या जिवितांत काले संतोश आसा. थोड्यान सांगचें आसा म्हाका न्ही इल्लो सांजे इल्लो पियेना जाल्यार काले आसा तातूंत संतोश. आनी अकरेक पियोनूच मरचें म्हण चिंतलां हांवें. ह्या हे वायट संवय सोडल्यार हे कोपरो उलोवचें आनी कितें आनी नाका जाल्लीं कामां करन जियेना जाल्यार आतां जिवितांत कितें संतोश आसा. मोगाचें न्हू जेजू शिसां दाखयता थंयसर दर्यान मात वारें वादळ न्ही देवसार लागल्यार वारें वादळ आमच्या जिवितांत. वारें वादळ आयिल्ल्या वेळार शिसांनी कितें म्हळें सोमी आमी बुडता. मोगाचें न्हू देवसार लागता आसतना वायट सवय आमच्या जिवितांत येता आसतना खोटेपणाची संगती आमच्या जिवितांत येता आसतना ते आमकां सोडूंक जायनातल्या वेळार मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत कितें वारें वादळ. आतां सोमी पळया थंयसर वारें वादळ शांत करता, दर्यो शांत करता, देवसार लागल्ल्याक शांत करता. आमच्या जिवितांत मोगाचें न्हू देवान म्हाका तुका शांत करची गरज आसा. गेल्या त्या हप्त्यांत हांगा एक काजारी जोड्या आयिल्लें. दोगां भुरग्यांक हाडून देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन तांकां पळयता आसतना म्हाका उगडास आयलो. तीं आयलीं थोड्या वर्सां पयलीं. तांकां पळोवन म्हाका एका रितीचो हांसूय आयलो. कित्याक 10 वर्सां पयलीं तीं हांगासर आयिल्लीं कित्याक म्हळ्यार काजर जावन 1-2-3 म्हयने जाल्ले मात्र तीं आयिल्लींत जोगडो म्हळ्यार घोव म्हणटा ही व्हंकल म्हाका नाका. म्हळ्यार व्हंकल काजर जावन 3 म्हयने जाल्यात मात ही व्हंकल म्हाका नाका. आनी जायते संगती ताणें व्हंकले विशयान सांगल्यो अशें आसा तशें आसा. आनी व्हंकल म्हणटा हो न्हवरो म्हाका म्हाका नाकाच. ताचे आवय बापूय कितलें समजयतात. हांवें समजयलें, विकारांनी समजयलें की काजराक 8 जाण पाद्र्याप आसले. त्या 8 जाणां पाद्र्यापांनी नाका समजयलें काजर जाल्यात मात्र इल्ल्या दिसांनी तुमचें जिवीत बरें जाता. म्हळ्यार आयकूंक तयार ना. उसांबळाय वारें वादळ दर्यो उसांबळ जाल्ल्या बरी उसांबळाय.
देवसार सैतान लागल्या बरी उसांबळाय. उपरांत हांवें चिंतलें कांय उलोवन कांय फायदो ना. तुमी हांगासर रावा एक हप्तो रावता. ना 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 आमकां आनी मुखार सांगाता रावंक ना. बारी बरें म्हळें बारी बरें तुमकां सांगाता रावंक मन ना न्ही. देखून कितें करा तुमी दादलो उजव्या कुशीक स्त्री दाव्या कुशीक बसून रेतेर करा. मागीर रेतेर केल्या उपरांत तुमकां कितें विंगड करचें आमी विंगड करया म्हळें. मोगाच्यान दोगांय रेतेर केली तांणी बसून. देवा करगा कितें रेतेर करूंक आयकली. आवय बापायन दोगांयच्या आवय बापायनी कुटुंबाच्यांनी तें फोर्स केलो तुमकां कशेंय नाका न्ही तुमी विंगड जाया पूण हे रेतेर करा. रेतेर कर जाल्या उपरांत मोगाच्यान रेतेरींत बोक्साणेची रीत आसा. एकामेका पांयां पडोन ही दोगांय एकामेकाच्या पांयां पडोन बोक्साणें मागली आनी उपरांत तांकां आंतरीक बरी भलायकी मेळ्ळी. आनी उपरांत कितें तांचो मोग आनी उपरांत विचारलें हांवें केदाळा तुमचें आतां कितें कितें वेगळें आसा आनी केदाळा तुमचें आनी केदाळा तुमी विंगड जावचें ना फादर आमी विंगड जायना देवान आमकां सांगाता हाडला आनी आमी सांगाता तुजी येता. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. आतां दोगां भुरगीं आहात. आतां भुरग्यांक हाडून कितले आपर बेन आसात. वारें वादळ येता मोगाच्यान त्या वेळा आमी भियेता बुडटा म्हणून आमी चिंता बुडटा नासता म्हणून आमी चिंता. टोनी म्हणलो भाऊ ताच्या पत्नीन सांगता हेलेना सांगता हांगासर आयिल्लो ताका कॉलॉन कॅन्सर जालें. कॉलॉन म्हळ्यार व्हडल्या आनकेटीचें कॅन्सर. आनी ते डाक्टरांनी ताका म्हळें तें कॅन्सर ताच्या भोंवतणी स्प्रेड जालां. व्हडल्या आनकेटीक मात न्ही कुशीन आसल्या लिवराक पँक्रियासाक आनी लंग्साक आनी दुसऱ्या जाग्याक लागलां. तातूंत बारीक कश्ट आसा. आमी ऑपरेशन करून काडटले हांव किमोथेरपी रेडिएशन सगळें करीचें पडटलें पूण वाचता म्हणली साथ येता सांगूंक जायना. त्या दिसांनी म्हाका तो इतलो कंगाल जालो भियेलो की राती एकाच बारा उठोन किंक्राट मारता न्हय बो मारतलें. बायल म्हणटा हेलेन म्हणटा तो ना फादर तो बो मारता कालकिता आनी हांव मरता भियेता हांव हेमकडा येता अशें भियान बो मारतलो. रातीक ताका एकाच बारा सपनान सयत भियोवचें मरणाची भिरांत ताका आयली. आनी तसल्याक हांगासर हाडिल्लें. हांगासर आयिल्लो आतां फुडें आसा म्हाका हांगासर येवन एक बरी रेतेर कर म्हळें हांवें ताका. आनी हांगासर रेतेर केल्या उपरांत म्हाका न्हू तो शांत जालो प्रशांत जालो. तो म्हणालो फादर म्हाका हांगासर एक देवाचें उतर म्हणलें. आतां हांगासर आयल्या तो म्हणटा ताका मेळ्ळें देवाचें उतर इजाया प्रवादीचो बूक 40 दावी बोल आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 10. सर्वेस्पर देव म्हणटा भिये नाका हांव आसां तुज्या सांगाता घाबर नाका हांव तुजो देव हांव तुका घटाय दिता हांव तुका मजत करता म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातांत हांव तुका उखल धरता. ह्या उतरांत ताका बुजवण मेळ्ळी धैर्य मेळ्ळी. देव ताच्या जिवितांत आसा म्हणून देव म्हज्या जिवितांत आसल्या कसलें व्हडलें वारें वादळी तो शांत करतलो प्रशांत करतलो. ह्या बाबार्थांत पत्नीन मोगाच्यान हांगा तो फाटीं गेल्या उपरांत सोकास डाक्टरान चिकित्सा ताका बरी जाली आनी सोकासाची पिडा गूण जाली आनी मोगाच्यान संपूर्ण बऱ्या भलायकेन तो आसा. ताळये पेटोवन देवाक आमी अर्घ आनी होकलाप दिया. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. मोगाच्यान आयच्या तिनी वाचपांत हांव साहित्य संदेश आमकां मेळटा. म्हज्या नियाळाक मोगाच्यान 7 संदेश आयले. ते मोगाच्यान आमकां भोव गरजेक पडचे असले संदेश. पयलो संदेश जावन आसा आमी मोगाच्यान देवाच्या उतरांक खालती मान घालिसी. सोमिया जेजून आपल्याशी सांग म्हळें आमी पलतडी या आमी पलतडी वचचे मोगाच्यान. देव आमकां थोडे फावटी तूं परगांव वचून अमेरिका वचून काम कर या तूं गल्फा वचून दुबय वचून काम कर. आनी थोडे फावटी देव म्हणटा तूं एक पाद्र्या जावंक वच. या थोडे फावटी देव म्हणटा वचून काजर जा. आनी थोडे फावटी म्हणटा तुका आतां पिडा आसा ते पिडेंत तुवें पाशार जायची 1 म्हयनो 2 म्हयने 3 म्हयने. मोगाच्यान आमी स्विकार करीत जायी कित्याक जेजू म्हणटा हांव ही तुमच्या सांगाता येता. जेजूच्या खुशेक देवाच्या खुशेक मोगाच्यान आमी खालती मान घाली जायी. दुसरें जावन आसा आमच्या वाऱ्या वादळा वेळार जेजू आमच्या सांगाता आसा म्हणून आमी जाणा जायची. आमच्या वाऱ्या वादळा वेळार जेजू आमच्या सांगाता आसा. वारें वादळ येता आसतना जेजू उठले जाग जाले दिशेनीच्यान पळयतात ते वारें वादळ उदक भरलां तारवांत तारून बुडचार जालां आनी काळोखू आनी थंयसर झगडवणें जाता घडघडो आवाज येता आनी 2 बुडच्या बरी जाल्यार इतले 12 जाण जेजूचे आपोस्तल जाल्यार आनी कोणी 37 जाण आसा जाल्यार ते आसात आनी जेजू आसा लगभग एक 20-30 जाण आसात त्या तारवाचेर राती मदर रातीर. कितें जाता म्हूण भियान ते खालकितात भोप मारतात आनी ते चिंतात जेजू न्हिदला हांगा. तांकां राग येता. म्हाका थोडे फावटी आमकां वारें वादळ येता आसतना राग येता. कोणी म्हाका लेखिनांत कोणी म्हाका मकरनांत कोणाकी म्हजें पडोन वचना हांव मेल्यारय कोणाकी पडोन वचना अशें म्हाका आमी म्हणटा. आनी आमी चिंता देवूय न्हिदला म्हणून. आनी ते जेजूक उडयतात आनी कितें म्हणटात सोमिया तूं न्हिदलाय गी तुका कांय पडोन वचोना गी आमी हांगासर बुडता.
म्हाकाचे न्हू तांणी चिंतलें जेजू न्हिदला म्हण जेजू देव मोगाच्या न्हू तो न्हिदता गी कीर्तन 120:1 मोगाच्यान आमी तोंड पाड करून खेदाळे आमी सांगूंक फावो Psalm 121 verse 1 to 3 कितें म्हणटा थंयसर पर्वताचेर म्हजी नदर लायता खंय तावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार ताणें रचला मोगाच्यान सर्ग आनी संवसार ताणें रचला वारें वादळ ताणें रचला दर्यो ताणें रचला सगळीं नेकेत्रां चंद्रेम सूर्यो भूंय सगळें तो कितें करनासा म्हूण दर्शन मोगाच्यान 3री 4थी वळ आयका verse 3 तो तुझे पाय निसरोंक दिवचो ना तो तुझे पाय मोगाच्यान स्वामी जेजू तुझे पाय निसरोंक दिवचो ना जो तुका राखता तो निदाना तो तुका राखता ताणें तुका रचला तुजो मोग करता तुका नांवान आपयला तो निदाना ना इस्रायेलचो राखणो निदाना जेमेना ना इस्रायलचो राखणो निदाना जेमेना सांगा ना इस्रायलचो राखणो निदाना जेमेना तुजें नांव काण सांग तुजें नांव कितें तूं कीत जाल्यार सांग कीत वय इस्रायलचो राखणो किताचो राखणो तो निदाना जेमेना हेलेन तुवें म्हणा हेलेन तुजो राखणो तो निदाना जेमेना तुजें नांव काण सांग तो निदाना तो जेमेना तर जेजू हांगा न्हिदल्या बरें दिसता न्ही वय तो कुडींत आसा आमची कूड पुरो जाता म्हाका जेजू पुरो जाला सगळो दीस वावरकत तो थंयसर न्हिदला ताका बरी न्हीद पडल्या कित्याक न्हीद पडल्या तो देवाचेर पाती येता तो कोणाचेर पाती येता देवाचेर पाती येता तो देवा समेत एक जावन आसा संतीसेम त्रिंदातीचो दुसरो सण संपूर्ण तरान देवा थंय एकवटान आसल्यांक भगवान बरी न्हीद पडटा आमकां आयत जाणांक मानसीक पिडा येवंक कारण कितें आमी दंडोळचें आमी भियोनचें आमी घाबरचें कितें जाता गोवाक कितें जाता बायलेक कितें जाता भुरग्यांक कितें जाता आस्ती बुदीकाक कितें जाता बिजनेसाक गी म्हणून म्हाका समी जेजू थंयसर सुकाळाचेर एका उशाचेर तकली दवरता आनी न्हिदता तक्षण ताका न्हीद पडटा म्हळ्यार तो देवा बापा थंय एक जावन आसा शिसांक न्हीद पडना कित्याक देवा थंय एकवटान नात ते देवा थंय संबंदान नात ते देवा लागीं संवाद करनात देखून मोगाच्यान 3रो संदेश मनशाची अस्कतकायी आनी मनशांची भिरांत मोगाच्यान मनशांक भिरांत येता मनशांक खवजणी येता मनशांक दुबाव येता आनी दुबाव येता आसतना एकल्यान म्हाका काल म्हळें गोवा बायला मदें सगळें जालें तितल्यार गोवाच्या आवय बापायनी म्हळें की हा कोणेंगी माट केलां मंत्र केलां आपया घडयाकारांक आपया पंडितांक आपया तांकां आपया हांकां आपया सगळ्यांक आपयलें लिंब काडून दवरलो आनी घालें मिरसांग काडून दवरलीं कितें पुरूंक घालें पुरलें आनी घालें उज्याच्या भोंवतणी कितें करूंक घालें केलें तें गेलीं हांगा केलीं पुरो केलें कांय फायदो ना कांय फायदो ना पितीसपणां आमी दुबावता आमी भियेता आमी खवजेता मनशाचें अस्कत सैम पूण मोगाच्यान आमच्या अस्कत सैमांत आमी देवाक उलो मारून शिका जाय कोणाक उलो मारून शिका जाय देवाक उलो मारून शिका जाय शिसांनी कितें म्हळें सोम्या आमी बुडतांव तुका कांय पडो नसो नांगी सोम्याक उलो मारूं मोगाच्यान आमी शिका जाय आमी सोम्याक उलो मारता आसतना उडासोरी जे सोम्याचो अधिकार आनी पदवी आयच्या पयल्या वाचपांत आमी वाचता जॉबाच्या बुकांत 30 आनी 8 वसरान पयल्या वडीर जॉब चॅप्टर 38 verse 1 कितें आमी हांगासर वाचता आयका तेन्ना सर्वेस्परान वादळा भितर जावन जॉबाक जाप दिली सक्कड म्हणा तेन्ना सर्वेस्परान वादळा भितर तावन सकड म्हणा खंय तावन वादळा भितर तावन पळया मोगाच्यान पोरण्या तेस्तामेंतांत तांची पातयणी आसली घडघडो झगडवणे आनी कांय न्ही भुंयकांपणी आनी वारें वादळ ताच्या भितर देव आसता म्हणून पण मोगाच्यान नव्या तेस्तामेंतांत येता आसतना आमची जाणवाय आमची समजणी पवित्र आत्म्यांत इतली वाडटा की प्रगती जाता की अभिवृद्धी जाता की आमी जाणा जाता हे सगळें रचलांच देवान जावं बरो कॅन्सर पिडा आनी कितें चडवणें जावचें आमच्या जिवितांत कश्ट येवचें अनवर येवचें घडघडो झगडावन हें सगळें देवान रचलां कित्याक रचलां ट्रबल्स आर फॉर ट्रान्सपोर्टेशन आमच्या जिविताचे कश्ट आमकां सरकार व्हरूंक एक लिफ्ट एलिवेटर आमी दैवीक लोरेतन मंदिरांत डिवायन ग्रेसाक एक एलिवेटर घालचें म्हण चिंतलां न्ही कित्याक ते पयल्या माळये दुसऱ्या माळये तिसऱ्या माळये सोडोवंक कोणाक नाका ह्या दिसांनी रेतरी गायल्या सगळ्यांनी म्हणचे आमकां ग्रावंड फ्लोरूच जायचे वयर चडोवंक नाका पेंकट दुखता फादर दोंबरा गांठी दुखतात वयर चडोवंक जायना फादर सगळ्यां सकला रूम दिवंक जाता की जायना देखून आमकां कितें जायचें एक लिफ्ट जायची म्हाका आमकां सरकार वचचें जाल्यार आमकां एक लिफ्ट जायचें आमकां सरकार वचचें जाल्यार आमकां एक लिफ्ट जायचें एलिवेटर जायचें कळ्ळें तें लिफ्ट असले कश्ट अनवरां समस्या ही एक परिक्षा ह्या दिसांनी भुरग्यांक पळय नीट एग्जाम आसा खंय आनी कळ्ळें
तसले एग्जाम्स असतात तशें देवान दिवची आमकां एक परीक्षा कश्ट आकांत पिडाशिडा अनवार समस्या त्या वेळार हांवें तुवें भावार्थ दवरीचे आमी दंडळचे न्ही वाऱ्या वादळा भितर थावन देव जपा लागीं उलयता आनी म्हणटा पळय समुद्राचें उदक कोणें तेका पोत्यान बंद दवरल्या बरी बंद दवरल्या तुज्या देवान तो उलयलो आकाशार असली सगळीं नेकेत्रां आसां जालीं ताणें फरमायलें सकट संगती तांच्या जाग्यार थीर रावल्यात तसलो देव तुज्या सांगात आसतना तूं कित्याक येताय कित्याक कावज येताय देखून चवथो विशय मोगाच्यान आज आमी जाणा जायचे चवथो संदेश जेजूची पदवी आनी जेजूचो अधिकार जेजू पदवेदार ताजो अधिकार सर्गा संसारार सदां सर्वदा दर्यो गाजोता सूर्यो लासोता तारा लारांनी ताची महिमा हालेलुया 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 ध्यानानी मागण्यान मानानी गौरव दिव्या सदां सामिता ध्यान आनी मागण्यान कितें करीचे मान आनी गौरव सांगा ध्यान आनी मागण्यान मान आनी गौरव आमी मान आनी गौरव जेजूच्या पदवेक आनी अधिकाराक दिवंक फावो जेजूचे पदवी आनी अधिकार तांकां कळ्ळे कित्याक ताणें दर्यो शांत केलो दर्याक म्हळें चूप राव वारें वादळ सांगलें थंड जा वारें वादळ थंड जालें दर्यो चूप रावलो ताचो अधिकार ताची पदवी पळोवन सगळे घाबरले आनी अजापले मोगाच्या न्हू 500 संदेश आमी जेजूच्या पदवी आनी अधिकारांतय कितें जायचें अजाप पावचें सकट म्हणा कितें जायचें अजाप पावच मान आनी गौरव ताका दिसय देखून मोगाच्या न्हू सक्रामेंता मुखार वचून आमचो वेळ करचो आयतार आमी साकवेचें घरांत एक आल्तार दवरची आल्तारीचेर पवित्र पुस्तक दवरचो कोंत दवरचें सदांय मागणें करचें ताचो पदवी ताचे अधिकार कोरोना वायरस आयले मोगाच्या न्हू सौम्यान तेन्ना पयस केलें आमकां बरो सरकार जाय म्हळें मोगाच्या न्हू देवान बरो सरकार आमकां दिवंक हर प्रयत्न करनासा देव ही मोगाच्यान आमच्या सांगात वावरता केवळ तेच बरें हेच बरें म्हणून जायना आमकां देखून मोगाच्या न्हू कोण गर्वी आनी हंकारे आसले तांचो अधिकार इल्लो उणें केला आनी की बरे मनीस राजकीय फुडारी मुखार येवच्या खातीर देव राखून आसा जायचे ताची पदवी ताचे अधिकार मोगाच्या न्हू ताचेर आमी पातयेवया तो सगळें जाणा देखून मोगाच्या न्हू 6वो विशय 6th point of our reflection is आमकां भावार्थाक आपोवणें दिलां आमकां कित्याक आपोवणें दिलां भावार्थाक पूण ह्या भावार्थाचें न्हू तुमकां भावार्थ ना तुमी बिजूड कित्याक जेजू विचारता तुमी बिजूड कित्याक मोगाच्यान आमी बिजूड जावचें नाका आमी घट्ट भावार्थाचें जावया देखून मोगाच्यान हांगासर एक रितीर करया मोगाच्यान 7वें लिसांव जावन आसा आमच्या जिवितांत जायते आध्यात्मीक लिसांवां आयच्या वाचपांत आमी घेयसी पयलें जावन आसा कश्ट आकांताच्या वेळार देवाचेर पाती आनी विस्वास दवरिचे दुसरें जावन आसा आमच्या जिविताच्या कश्ट आकांता वेळार सौम्याचे हाजरपण सुचीचे दिसांनी रात ताच्याच हाजरपणान न्हिदो वेताना सही सौम्या ते न्हिदो वचचे कांय भिरांत गावच्यो नाका सर वायट सवयांत आमी पयस आसी समी मोगाच्यान म्हज्या तुज्या जिवितांत अजाप करूंक आशेता जेन्ना आमी आमचें पातळ वळखता एक बरें कुमसार जाता सर वायट सवय पयसून जेजू तूं म्हाका पाव समी म्हणटा आसतना देव तुका पाव तुज्या जिवितांत अजाप करूंक आशेता पूण तुजे वायट सवय मात तुवें सोडिचय तिसरें तुज्या जिवितांत शांत जायचें प्रशांत जायचें दंडळचें न्ही बिजूड जावचें न्ही भिवचें न्ही चवथें जावन आसा तुवें विस्वासी जायचें कितें जायचें तुवें विस्वासी जायचें पांचवें जावन आसा तुवें सदांच देवातें अजाप पावचें देवाक मान आनी गौरव दिसय मोगाच्यान दोळे धांपून आमी मागया सौम्या म्हज्या जिवितांत तुवें वारें वादळ उसांबळ दर्यो म्हळ्यार तसलें कश्ट आकांत येवंक सोडटाय म्हजो भावार्थ घट करूंक म्हजी पाती आनी तीर करूंक आनी तुजी पदवी तुजो अधिकार हांवें अनुभव करूंक पळय सौम्या तूं म्हज्या जिवितांत केदींच निदानाय केदींच जेमेनाय तूं म्हाका सांडून घालिनाय तूं म्हाका सोण घालिनाय तुजो मोग करताय हो भावार्थ म्हाका फाव कर हांगासर रेतेर करतल्या हर एकल्यांक ह्या रेतेरींत ऑनलायन सिधा प्रसारीत रेतेरींत वांटो घेतल्या हर एकल्यांक सौम्या असलो भावार्थ असली पातीनी असलो विस्वास आमकां दी सदांच तुका मान आनी गौरव दिवन तुजी पदवी तुजो अधिकार ह्या संवसारांत अनुभव कर आमच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमितां महत्कार्य अनुभव कर सासणाच्या जिविताच्या वाटेन महिमेन फुडें सरूंक आमकां समेस्तांक तूं फाव कर हे आमी मागता हांव समी जेजू तुज्या पवित्र आनी सत्यवंत नांवान आमेन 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 प्रेज द लॉर्ड
हालेलुया. मगाच्यान आमी सर उबे रावया. आमचो भावार्थ एका निसा देवा थंय आमी भक्तीपणान आमी उसारया. सतमंता देवाक सर पोतेदरा बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताजे एकल्या पुताक आमच्या समियाक जो पवित्र आत्म्यावरी अवंकार मर्यादान जल्मालो पोंच सुपल्या ताका ताणें तसले ताका कुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका नेके पिलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो पोतून जिवन जालो सर्गार चडलो सर पोतेदार देवाच्या उजव्या बसला थंय धान जिव्यांची मेल्यांची सर्ती करूं येतलो सदमंता पवित्र आत्म्या कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकदार पातकांचे बगसाणें कुडीचें जिवानपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो देव आमचो मोग करता. तो जेमेना तो निदाना. इस्रायलाचो राखणो तो निरंतरी आमचे नदर घालून आसा. आमच्या जिविताचें वारें वादळ थंड करूंक तो आशेता. तर आमचे गरजो आमचे आकांत आमचे सर तत्वार देवा मुखार भावार्थान आनी विस्वासान आमी आतां दवरया. मगाळा बापा तुज्या पुतान घडयल्ली पवित्र सभा चलोवन व्हरच्या बापा साहेबाक गवळी बापा आनी सर्व धार्मीक तशेंच लायीक मुखेल्यांनी भावार्थांत आनी लौकीक संगतींनी भोगूंक मेळचे कश्ट समस्ये धैर्यान फूड करूंक पवित्र सभा मेळ्ळें तारूंक यथार्थपणी मुखार व्हरूंक तांकां फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणें आयक. येवकारिस्ताच्या मेसाबवारी एकठांय जाल्ल्या आम्हा सर्वांनी आमच्या जिविताच्या वाऱ्या वादळान शिरकल्ल्या वेळार तुजेर आमचो विश्वास दवरून हर एक कश्ट फूड करूंक आमकां बेसावांनी बर ह्या मुखांत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक उतरान आनी करणेन साक्ष दिशें कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणें आयक. एक घडी भर आमी दोळे धांपया. आमच्या खासगी वैयक्तीक गरजां पासत आमी मागया. कसलें वाऱ्या वादळ आमच्या जिवितांत आसा. कसलो उसंबळ दर्या आमच्या जिवितांत आसा. कितें भिरांत कावजणी आसा सगळी सम्याक आमी सांगया. सम्या आमच्या वाऱ्या वादळान आमच्या उसंबळ दर्यान तूं आमच्या सांगाता त्या थारवार आसाय. तूं निदानाय तूं जेमेनाय. आमचो राखणो तूं आमच्या गरजांनी तूं पावताय. सर्गीचे बापा आमच्या सर गरजांचेर आमच्या सर त्या सावांचेर तुजे आशिर्वाद घालन विशेषान आमची भिरांत गावचें आपादारी सगळें पयस कर. जें कितें आमकां गरजेचें बापा तें तूं आमकां दी. पिडेस्तांक गूण कर. कश्टांतल्याचे कश्ट हळ कर. कामनांतल्यान बरें काम फावो कर. आर्थीक आशिर्वाद फावो कर. वय तरणाट्यांक बरी सैरीक फावो कर. बरे संबंद फावो कर. शिकच्या भुरग्यांक बरें करून शिकोवंक तांकां गिन्यान मत आनी आशिर्वाद फावो कर. सर वायट हातान पयस सरून बरो फुडार आसा करूंक फावो कर. बापा आमच्या सर गरजांनी तूं आमकां पाव म्हूण आमी तुजे लागीं परतून मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. भयणीनो आमी बेटोंचे मिसाचें बलिदान आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवें सर पदवेदार देवपाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैनवेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमचो वाकणेचो यज्ञ मानून घे. ह्या यज्ञा वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशी तुका मानतात असली जावं दी आमच्या काळजाची भक्ती. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो. आमची काळजां उभारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो.
येतले कणवळेन तुवें मनशा कुळाचो मोग केलोय की तुज्या पुताक आमचो सोडवणदार करून धाडलोय. जे जेजू सवें तुका मानतलें तें आमचेय सवें तुका मानवो. पातक मात्र सोडून हेर सगळ्यांक आमच्या गतीन जियो तुवें ताका पाठयलोय. आदान तुजी आज्ञा मोडली आनी अशें तुज्या कुरपेची देणी होगडायली तर तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी भक्तां बराबर संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dărbaranță सर्वेस portu. Sergani संसार भरला तुझ्या वैभवान, उत्सर्गी तुकाच, उत्सर्गी तुकाच, उत्सर्गी तुकाच. नावी येता काच उत्सर्गी तुकाच, उत्सर्गी तुकाच, उत्सर्गी तुकाच, उत्सर्गी तुकाच. बापा खरोच तूं पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेस कुशेन कश्ट मरण ससंगवेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका अधीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या समिया, म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यांनी सासणी खराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया, म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका अधीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा, पिटर पौल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवन पुनसो बरो सुरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती, भगिवन जुजे तिचो पती, भगिवन दमदुतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यान विशेष कर आमचो घडणार सार्नोल्ड जॉन्सन, जुजे फ्रेनार्ड मेर्स आनी एस्पिरिटचे मार्तीर भाव. ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर.
जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. आमच्या सर्गींच्या देवा बापा लागीं शांत प्रशांतपणान मागोंक जेजून आमकां शिकयलां तेच परी आमी मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिसांव तशी आमची पातकां वगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवं दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्त दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें भरवो शानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सोरपातकांतलें सुटय आनी सोर्व आकांतांतलें वाटय. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशप्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवय आसो. हास्त्या तोंडान शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं. आमेन. प्रार्थोया. दयाळ बापा तुझ्या पुताच्या अमोली कोडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या जिवान नवीन करताय. परतून परतून ह्या जेवणान भक्तीन वांटो घेवन सासनाचें सुख आमकां खात्रेन मेळाशें कर. हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आनी सर्वोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. Sumyakin vasuya toboro, Sumyakin vasuya toboro, Sumyakin vasuya toboro, Moga paramita sotoro, Sumyakin vasuya toboro, Sumyakin vasuya toboro. Somyavin vasuya toboro, moga parimita so.